नमस्कार. यशस्विनी हे कार्यावळींत आमच्या सगळ्या अस्तुऱ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव उशा आनी म्हजे वांगडा स्टुडियोंत आसात बाय सिंधू भट. आक्षीच्यान त्यो मुजरत हांगा आयल्यात. आमच्या अस्तुऱ्यां खातीर प्रेरणा जावची अशेच तरेचो वावर तांणी केला. नमस्कार सिंधूबाय. नमस्कार. आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत तुमकां येवकार. हय. आमी आयकलां तुमी कपड्यांची बॅगां करतात. हय, हय. आनी ताचे पयलीं तुमी इमिटेशन ज्वेलरी करताल्यो, तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो वांगडी आशिल्ल्यो, हय, हय. तुमी लोकोत्सवा सारक्या व्हड माचयेर हय. तुमचे जे कला आसा ते सादर करपाचें काम तुमी केलां. हय. म्हणून म्हटलें मुजरत तुमकां आमंत्रण दिवया आमच्या देव अस्तुऱ्यांक आमच्या अस्तुऱ्यांक एक प्रेरणा मेळची म्हणून. ओके ओके. सिंधुताई, आमी कितें करया, तुमचो व्याप जो आसा तो खुबूच व्हड आसा, हय. सगळ्या क्षेत्रान आसा. हय. म्हणटकच आमी प्रत्येक क्षेत्रा कडेन थोडो थोडो वेळ घेवन थोडो येवया. वेळ, हय, हय. हय. आमकां पयलीं सगळ्यांक सांगा की तुमी म्हणलें तुमी कपड्याची बॅगां करतात म्हणून. हय. कपड्याची बॅगां म्हणल्यार तुमी एक्झॅक्टली कितें करतात? कपड्याची बॅगां म्हणजे एक्झॅक्ट साडी बॅग, हां. ब्लाउज बॅग, म्हणजे तुम्ही साडयो दवरूंक शकता. ऑर्गनायझर ते. हां. कपडे घेवन येता हांव. हां. हांव म्हापशेच्यान येता, हाडटा सगळें मटेरियल. आक्षीच्यान म्हापशां वता हय तुमी. हय हय. हां. आणि तेन्ना ते सगळें हाडून तशें हांव तयार करतां. हां. म्हणजे जशी कोणाची ऑर्डर येता तशी. पयलीं हांव वेगळ्या तरेन करी, म्हणजे रिटर्न गिफ्टां कोण दितात पळय हय. बायलां, ताका लागून चड प्रमाणान सांगता जाल्यार तशी करता. हं. थोडी प्रमाणान जाय जाल्यार थोडे, पूण सगळेच येता तातूंत. म्हणजे हय. मोबायल कवराच्या पोतान ते फुडें हँडबॅग्स, हं. पर्सीस, हं. मागीर ज्वेलरी दवरुपाक तुमकां लॉकरान जर तर ज्वेलरी दवरूं जाय दवरूंक जाय. जाल्यार ती बॅगां करता हांव. हां. मागीर साडी बॅग, ब्लाउज बॅग, शर्ट बॅग सुद्दां आसता. म्हणजे दादल्यांची शर्ट प्रेस करून दवरुपाक ते ऑर्गनायझर वेवस्थीत आसता. हां. म्हण ते तुमी करूंक शकता. हय. पूण म्हजें मटेरियल हांव म्हापशेच्यान घेवन येता. हय. आतां पळया कितें कितें आसता, एक एकदां आमचे कडेन एक्स्ट्रा घरान साडयो आसता ज्यो आमी न्हेसना. हय हय. हां. त्यो आमी दिवन अशें क्लॉथ बॅग बीन जायना. जाता. प्रॉब्लेम कितें जाता सांग, ताजो जर तर कलर गेलो हय. जाल्यार ते फेड जाले. हय. मागीर तुमी इतले पयशे दिवन हांवें शिवून दिले हय. आनी ते बरे दिसले ना. बरोबर. थोड्या दिसांनी ते धुवंक मेळटा न्ही. हय. हांव जे पळय कपडे वापरतां हय. ते बऱ्या तरेचे वापरतां, कारण ते वॉशेबल आसून ते कांयच जायना, ताजो कलर फेड जायना. हं. प्लस ताजी शिवण सुद्दां रोखडी सुटना. बरोबर. म्हणजे खूब वर्सां तुमकां येता तें. हां. फक्त एक वेळ ताजी चेन हे जावंक शकता, पूण ती खूब वर्सां नंतर, हां. पयलीं न्हय. हय. सारकें वापरलें जाल्यार तेंय जायना. तेंय जायना. म्हणजे हांव चड करून दुसऱ्या कडल्यान कपडे घेवपाक पळयना. हं. कारण तातूंत कितें जाता, कोणीय कसलीय साडी दिता, पदराचो कुडको म्हणून दिता, हय. हाजें शिव म्हणटा, हें बरें दिसता म्हणटा. हय. शिवून पळोवंक बरें दिसता तितल्या पुरतें. तितल्या पुरतें. पूण तें वॉशेबल एकदां वॉश केलें की तें मोव पडलें मागीर बरें दिसना. बरोबर. म्हण हांव म्हाका जाय तेच कपडे हाडून तशेंच शिवता. म्हणजे तुमचो टायमूय वेस्ट, ताचे फाटल्यान एनर्जी तुमी घालतात हय, ती हय, वेस्ट. बरोबर. म्हाका तुमचें सेल्फ कॉन्फिडन्स आवडलें. हय. स्वताचेर विश्वास हय, दवरून पूण तुमच्या. म्हाका लोकांचे जे हे मेळटा पळय, रिस्पॉन्स मेळटा तो चड म्हाका. हय. म्हणजे कशेंय करून दिलें, पयशे घेतले तांचे करपाक जाय म्हणून केलें. ना, मागीर हय. बरें दिसना न्ही, बरोबर. तें मनाक पटना आपलें. बरोबर. पूण लोक म्हणटा म्हाका, म्हणजे जी कितें म्हजी कस्टमर आसा, हय. एकदां घेतली की ती परती येताच सांगपाक हय. की सिंधू तुजें बॅग बरें आशिल्लें, कशेंच तुटना, कशेंच कांय शिवण सुटना, इतलीं वर्सां वापरली तरी कांयच जावना. हय. म्हण हांव म्हणटा मागीर कोणाकूय काडून दी तुका नाका जाल्यार. हय. पूण बरी आसा, अजुनूय बरी आसा अशें हय. आयकूंक हाचेर मेळटा. म्हाका एक याद जाली की एक एकदां कितें आसता, आमच्या घरान साडयो आसा, ड्रेस आसा, हय, खूब आसता. घालून घालून पोन्ने पोन्ने जाता पूण जाता. पिजना. आमकां पळोवन वाज येता. हय, पळोवन वाज येता. पळोवन वाज तांचें येता. तशेंच जाता. सिंधू तुजी शिवणूच सुटना, वाटूच लागना मतें, कितें करूं हांव, अशें म्हणणारे आसा म्हजी कस्टमर. मागीर हांव म्हणटा तुमकां नाका जाल्यार गरीबाक काडून कोणाकूय दी, दियात. म्हजे कडल्यान परत नवी घेया मुगो. हय. बरोबर. म्हणजे तो एक जोकिंग हे जालो, पूण खरी अशी प्रोसेस जाता. चालू उरता हय, न्ही. जाता. प्रोसेस चालू उरता. हय. आमकां कितें तरी नवें पळयल्ल्याचेंय समाधान समाधान मेळटा, जाता. तुमकां नवें केल्ल्याचें समाधान हय. जाता. आनी आतां आजकाल युट्यूबारूय नवी नवी बॅगां बरोबर, दाखयता, पोन्ने ती वेस्टूय पळोवन जायना. करता हांव एक एकदां. हांव विचारूंक वतालें तुमकां हाचे खातीर तुमी डिझायन खंयच्यान घेता, हय, हय, प्रेरणा करता, खंयच्यान करता. घेता. किंवा खंयची कोणें घेता? एखाद्या बायलेन सांगलें म्हजे कडेन हो पॅटर्न आसा, हं. तर ती जे हांव पॅटर्न घरा दवरता म्हजे कडेन, कळ्ळें. आनी तें पळोवन तिका तशेंच करून दिता. अशें. हय, जशें मोबायल कवर एक इल्लेशें हें सांगूंक सोदता हांव गजाल. मोबायल कवर म्हाका येनाशिल्लें, हां. पूण एक कामत म्हणून कोण म्हाका बायल मेळ्ळी, तिणें म्हाका सांगलें हें जर तर तुका येता जाल्यार म्हाका 10 करून दी. अशें. हय, हां. ही तुका ऑर्डर दिता. हां. हांवें घरा हाडलें, तें पळयलें उलटून पुलटून आनी म्हजे कडेन जालें.
हां तिने खरीच 10-12 म्हजे कडेन ती मोबायल कवरां शिवून घेतली. तेन्नाच्या तेंपार ती मोबायल कवरां खूब हें आशिल्ली. हय सुरवात आतां कोणाक नाका, आतां पर्सीन किंवा हातानूच घेवन भोंवता. हय ते मोबायल कवर खूब जरुरी मानताली तेन्ना. ती खूब ऑर्डर मेळ्ळो म्हाका तशी. एकदां 100 कोणाक जाय आसताली, कोणाक 50. हय म्हणजे तुमी म्हणटा तशें केन्नाय रिटर्न गिफ्ट म्हणून बर्थडे कोणाच्या दिवपाक, साखरपुड्याक रिटर्न गिफ्ट किंवा लग्नाक रिटर्न गिफ्ट किंवा इवन हांव हें सुद्दां शिवतां, बाळन जातकच बायल कोणाकूय भुरग्याक लागून दिवपाक, तातूंत बोम घालपाक बाटल्यो बिटल्यो, ती बॅगां शिवतां. ताका पूण ऑर्गनायझर रावचो पडटा न्ही भितरल्यान? ना, ताका तसोच तुमी सिंपल जे बॅग शिवता पळय तशें शिवल्या जाता. तें बरें दिसता तशें, म्हणजे वयर रेन बीन लावन तशें सजोवन ते बरें दिसता. हय प्रेझेंटेबल. आनी ते बी वॉशेबलूच न्ही, ते धुवंक मेळटा लोळ्ळें जाल्यार, तातूंत कितें वतलें बितलें जाल्यार इवन मातशें प्लास्टीकच्या हातूंत बाटली घाली भितर घालें की तें तशें बुरशें जायना. बरोबर. आनी आजकाल सगळीं गाडयांनी भोंवणारी म्हणटकच तितलें काय लोळना. हय. सिंधुताई, आमकां एक सांगात, क्लॉथूच कित्याक तुमी वेचलो, तुमी चूज कित्याक केलो? हय, हें खरें तुमचें. म्हाका खूब जाणांनी विचारलें. कारण ज्यूट बॅग जी आसता पळय ताका तें मटिरियल हाडप तें अमकेच कडेन मेळटलें, तें तमकेच कडेन मेळटलें अशें जाता. वो क्लॉथ तुका सिंपल न्ही, वो खंयी तुमकां मेळूंक शकता, खंयच्याय दुकानार अवेलेबल जाता. पूण म्हजो एकूच आसा, हांव सगळे कडेन ते क्लॉथ घेना. म्हजो एक भरोसेमंद कसो एक दवरला हांवें, ताजेच कडल्यान हांव ते कपडे घेता. हय. बाकीचे मागीर स्पॉन्ज, भितर ताका स्पॉन्ज लागता, कॅनवस लागता, चेन आसता, वयलो रनर आसता, हें मागीर म्हजें वेगळे वेगळे कडेन. पूण जे क्लॉथ आसा तो हांव एकूच वापरतां, एकटेच कडेन घेता. कित्याक सांग, ते मागीर कलर बिलर गेले जाल्यार मागीर लोकांक हें न्ही म्हणून. पूण ज्यूट बॅगाचें हांवें पळयलें एकदां, पूण ताका मिशीन मातशें हें जाय पडटा दुसरें. म्हजें आसा तें व्हडलें मिशीन आसा अम्ब्रेला, पूण तें ही बॅगां बरीं जाता ताजेर. ताका लागून हांवें तें हें सोडलें. सुरू करपाक चिंतिल्लें पूण नाका म्हणलें आसूं, कारण हेंच म्हाका बरें जमता. बरोबर. आनी तुमी म्हणटा तशें ड्युरेबल जालेंच, वॉशेबलूय आसा. हय, ज्यूट बॅग तुमकां धुवंक मेळना. एकदां दोनदां यूज करा, 15 फावटी यूज करा, मागीर तें धुलें जाल्यार तें सगळें साक कसो जाता. बरोबर. तें बुरशें दिसता पळोवपाक, म्हणून त्या खातीर तें घेवन. आनी कपडो जितलो तूं धुता तितलो नवो दिसता. हय. आतां हातूंत तुमी वेगवेगळ्या बॅगांचें आमकां सांगलें. आमी आयकलां तुमी इमिटेशन ज्वेलरी करताल्यो. हय, पयलीं करी हांव. सुरवातीक खरें हांवें बॅगां घेवन नाशिल्लीं. सुरवातीक आमकां एक टीचर प्रेरणा सेल्फ हेल्प ग्रूप आशिल्लो पळय आमचो, तातूंत आमी तरेतरेचे हे कोर्स घेताले. कोर्स घेता घेता अशें जालें, सॉफ्ट टॉयजचो घेतलो. आतां तुमी कोर्स घेताले म्हणटात न्ही, म्हणटा तुमकांय ताचे पयलीं कोणा कडल्यान तरी शिकचें पडलें आसतलें न्ही? न्ही, हांव घेनाशिल्लें, आमी घेतालीं. म्हणजे आमकां शिकोवंक येताली टिचर, आनी मागीर ती आमकां शिकोवन जशें इमिटेशन ज्वेलरी जाली, मागीर सॉफ्ट टॉयज जाले, मागीर ते रजई करपाचें आनी कितें तशें खूब शिकलीं. हय, खूब शिकलीं तशीं. पूण म्हाका आवड आशिल्ली इमिटेशन ज्वेलरीची, मागीर ती खूब केली. कोल्हापुरी साज करून विकले, तरेतरेची कांकणां करून विकलीं, मागीर वेडी आसता पळय कानांतल्यो आमच्यो, त्यो तरेतरेच्यो केल्यो करून. तें मागीर जातकच मागीर म्हाका सॉफ्ट टॉयसाचें पिशें लागलें, मागीर सॉफ्ट टॉयज करून विकले. तुमी इतलीं नांवां घेतलीं न्ही सिंधुताई, कोल्हापुरी साज म्हणात, वेडी म्हणात, सॉफ्ट टॉयज, हाचे प्रत्येकाचें मटेरियल वेगळें न्ही, तें खंय मेळटा? त्या टिचरी कडल्यान आमी घेतलें. जी टीचर पळय आमकां शिकोवंक आयिल्ली, पयलें थंयच्यान सुरू केलें. मागीर परत म्हाका म्हापशां एक दुकान मेळ्ळें, मागीर हांव तिचे कडल्यान घेवंक लागलें. म्हणजे तुमी सांगूंक सोदता की आमच्या गोंयांत तें उपलब्ध आसा. आसा आसा तुमकां सोदचें पडटा मातशें, पूण मेळटा. म्हणजे कोणूय समज एक प्रेरणा म्हणून आपूण करूंक जाल्यार सगळें मेळटा. फक्त मन जाय. फक्त मन जाय आनी तुमकां सोदचें पडटा. एकदां तुमकां तो मेळ्ळो की मागीर तुमी सदांच ताजेच कडल्यान घेवंक शकता न्ही. किंवा एखादो कोणाचो फोन नंबर मेळ्ळो, ताका विचारून हें करून करूं येता. फक्त आवड जाय. तुमची ही आवड आमकां आवडली, कारण आवडींतल्यान जें निर्माण जाता ताचे तोखणाय करपाक उतरां जाय न्ही. आमकां एक सांगात, तुमचें एकाडेमीक शिक्षण कितलें जालां तुमचें? म्हजें हांव SSC जालां. ताच्या मागीर हांवें टायपिंग शॉर्टहँड केलें आनी मागीर तशेंच उरलें घरानूच, कारण आमकां तेन्ना कोण सांगणारो नाशिल्लो की बाय अमकें करा तमकें करा, मार्गदर्शन दिवपाक. तरी पूण हांव बेकार बसूंक ना, हांवें खंयचो मेळटा तो जॉब केलो. कसलो जॉब केलो? पयलीं हांव टॅक्स कन्सल्टंट यशवंत जोशी म्हणून एक आशिल्ले हांगा पणजे, ताजे कडेन हांवें 3 वर्सां काम केलां. तांचें तें फायलींग हें जें आसता सगळें तें काम तांणी शिकयलें, हांवें केलें. मागीर लग्न जातकच म्हजें लायफ चेंज जालें.
मागीर कसल्यो फुडल्या changes आयल्यो? हय मागीर म्हजो मिस्टर हातून आशिल्लो आर्मीन आहा. म्हणटकच हांवें थंय काम केलें. आं. आमची पोस्टिंग जाता न्ही 3-3 वेगवेगळ्या, वर्सांनी हय. हय. खंय पण खंय पयली देशात भोंवून आयल्या तुमी? सांगात आमी आमकां? पयली पोस्टिंग आमची म्हजें लग्न जावन आमी हांगा नेवीनगर बॉम्बे बॉम्बे, हय. आं. म्हणटकच तें जातकच मागीर 3 वर्सांनी आमी एकदम गेलीं श्रीनगर. अशें? हय काश्मीर 3 तेन्ना थंय वर्सां. वातावरण कशें आशिल्लें? थंय बरें आशिल्लें आमी गेले तेन्ना बरें आशिल्लें पूण 6 म्हयन्यांनी मागीर थंय सुरू जालें तें सगळें. आं. म्हणजे थंय हांवें नोकरी केल्या. अशें. पयलीं 3 वर्सां फक्त हांवें करूंक ना कारण चली जालें हं. ताका वाडोवपाक लागून रावलें. 2.5 वर्सां ताका जातकच आर्मी स्कुलान म्हाका जॉब मेळ्ळो. अशें. हय, कसलो as a जॉब typist. करताली? टायपिस्ट. हय. तांचे भुरग्यांचे एग्जामिनेशन पेपर टायप करप तें सगळें. मागीर थंयचो सोडलो हांवें चली मातशें व्हडलें जालें तें इश्कोलाक वचूंक लागलें. मागीर हांवें CSD कॅन्टीन आसता आमचें तातूंत क्लरिकल जॉब धरलो. हां. मागीर ती हांवें भरपूर वर्सां केलें. हां. मागीर आमी अंबाला गेलीं. अशें. हय फुडलीं 3 वर्सां अंबालाक काडलीं. हां. तेन्ना थंय आमचें आर्मी वायफ वेलफेअर एसोसिएशन आसता तातूंत हांव जॉब केलो. बरी 3 वर्सां केलीं. हां. आनी मागीर हांव गोंयां आयलें. अशें. हय हां. कारण मिस्टर म्हजो गोंयां आयलो हांगा पोस्टिंग जालें. पोस्टिंग केली आनी मागीर हांवूय दुसरो चलो आसा म्हणून म्हाका प्रेग्नन्सी आसा म्हणून हांवें तें थंय बंद केलें काम आनी मागीर हांव घरा रावलें. हय. पूण घरा रावूनय बी हांव चड तेंप रावलें ना. आं. तेंय बी हांवें थंयच्यान मागीर आमी तें एसेंब्लिंग करता पळय हाजें टीव्हीचें हय. ताजे भितरले पार्ट्स आसता हां. ताका वायरी खंयच्यो लावप खंयचें सोल्डरींग ताचें करप प्रशिक्षण आशिल्लें ना तुमकां? तें कशें पूण शिकलें? हांव त्या हातून वचून म्हज्या घोवान तें सगळें घेतलें मनार आनी म्हाका येवन शिकयलें. अशें. आनी तें हांवें मागीर 6 भुरगीं दवरून तो बिझनेस सुरू केलो. म्हणजे कामाकूय आशिल्ली तुमचे कडेन? 6 भुरगीं दवरूची पडली कारण काम वाडूंक लागलें. हय. आनी बारीक मायन्यूट न्ही तें? मायन्यूट सामकें. हय. आनी मागीर तें करून जातकच 11 वर्सां तें काम केलें हांवें. अशें. हय चलो म्हजो 11 वर्सांचो जायसर हांवें तें काम केलें. हां. आनी मागीर तांची फॅक्टरी हांगा बंद जाली. अशें. म्हणटा मागीर कितें जाता सांग तुमी काम करून आयिल्लीं मनशां रावूंक शकना. मागीर म्हजी तकली कितें जावंक लागली की आतां हांवें काम सोडलां आतां हांव कितें करता. मागीर हांवें बॅग मेकींग कोर्स केलो अशें. आनी थंयच्यान ताजे पयलीं तें सॉफ्ट टॉयज केलें आनी कितें केलें करून करून मागीर इन्स्ट्रक्टर म्हणून जेन्ना लागलें पळय हांव तेन्ना बाकीचें सोडलें. इन्स्ट्रक्टर म्हणून खंय लागल्यो तुमी? हांगा लागलें कम्युनिटी विंग आल्तीन हांगाच पॉलिटेक्निकान कम्युनिटी विंग म्हणून तांचें एक वेगळें हें आसा हें सगळें शिकोवपाचें. तांचे सेंट्रल गव्हर्मेंटच्यान तांकां हें येता आनी आमी इन्स्ट्रक्टर म्हणून 3-3 म्हयन्याचो कोर्स दिवप. भुरगीं आसतात? हय तर कितलीं भुरगीं बायलां आसतात? 20-20 जाणांचो एक ग्रूप. बायलांचो? हय सकाळचो एक ग्रूप 20 जाणांचो सांजचो 20 जाणांचो अशे 2 ग्रूप शिकोवचे पडटा. हां. सर्टिफिकेट कोर्स? हय तांकां सर्टिफिकेट मेळटा मागीर तांकां एग्जामी आसता 1 म्हयनो जातकच एक एग्जाम अशी ती आमीच घेवप आसता पूण लास्ट जी आसता ती दुसरी टिचर येता. अशें. आमी कांय थंय हें करप एग्जामिनर म्हणून? हय एग्जामिनर म्हणून दुसरी हाडटात आनी ती एग्जाम घेता. पर्स शिवंक लायता. कितलें शिकलां तें पळोवपाक? हय कितलें शिकलां तें आनी मागीर तांकां इन्स्ट्रक्टर म्हणून फुडें लागूंक शकता मेळटा. बरोबर. आनी म्हाकाय उमेद जाता की म्हज्या हातान जे कोण शिकलां ते जर इन्स्ट्रक्टर जावन वता फुडें जाल्यार बरें आसा न्ही कितें वायट आसा. ना तेंच आनी आपणें कितें शिकलां तें फुडें वता. हय तें पळोवन चड उमेद जाता कितें तरी केल्ल्याचें विद्यादानाचो एक वेगळो आनंद मेळटा आनी सार्थक जालें अशें दिसता मनाक. सिंधुताई आमी पळयता तुमचे फिल्डां खूब आसात. व्यापक खूब आसा. हांगच्यान थंय थंयच्यान हांगा आनी एकमेकाचो लिंकूय ना न्ही तसो पूण एक क्रिएटिविटी आसा. कशें दिसता तुमकां हें सगळें करतना? बरें दिसता उमेदीन करता. म्हाका तुमी जर सांगशात की तेंच करीत बसा म्हणून जाल्यार हांव तेंच करीत बसपी. इतली आवडटा म्हाका. आतां कितें कितें विचार चालू आसता कारण खूब केल्लें आसा न्ही कितें कितें. आमच्या तेंपार कोर्सीस नाशिल्ले. हय आमी जेन्ना ल्हान आशिल्लीं प्रशिक्षण दिवपी कोर्सीस तेन्ना हे कोर्सीस कांयच नाशिल्ले नाल्यार आमकांय मातशें एक प्लॅटफॉर्म मेळटलो आशिल्लो कितें शिकपाक हें जातलें आशिल्लें. आमकां आवय शिकयताली विणूंक शिवणकाम हें तें अशें आमी शिकलीं. घरांतल्या घरान जो कोण करता तांचें पळोवप शिकलीं. पूण आतां प्रॉपर तुमकां जर जाय बेसीक शिकपाक जाय जाल्यार बरें कोर्सीस आसा आनी इवन स्कुलांनी हय एक वेगळें मार्गदर्शन मेळटा ल्हान आसतनाच मेळटा. हय इवन हांवें म्हजो चलो फादर अग्नेलान शिकतालो पिलार तेन्ना तो थंयचो रोटरी क्लबाचो अध्यक्ष आशिल्लो. अशें ताणें म्हाका ताज्याच हातून कॉलेजीन 15 दिसाचो कोर्स दिल्लो व्हरून तूं शिकय गे थंय म्हणून आनी हांवें त्या भुरग्यांक थंयच्या चलयांक 15 दीस हांवें बॅग मेकींग कोर्स दिल्लो. अशें. हय
आनी मागीर ताणीच ताका हें करून सर्टिफिकेट्स दिल्ली कॉलेजी थ्रू. कॉलेजींतल्यान. हय, बॅग मेकिंग कोर्स केला म्हणून. बरोबर. आनी आमकां एक सांगात, जेन्ना तुमी शिकयल्लीं भुरगीं हें प्रोफेशन मुखार व्हरतात थोडी. हय, कशें दिसता तुमकां? बरें दिसता. म्हणजे कोणें सांगलें की टिचर तुमी शिकयल्लें तेन्ना तापोवन करून म्हणून आज आमी शिकलीं, तेन्ना हांव म्हणटा तुमी करा, म्हणजे बंद करूं नाका. बरोबर. शिकलें म्हणून जायना, ते फुडें व्हरूंक जाय. जर तुमी तें बंदूच केलें, एक हॉबी म्हणून बेठीच येवन शिकली आनी मागीर तें उडयलें काडून, मागीर कितें फायदो जालो न्ही. पूण हांव म्हणटा कितें, बायलो मनशेक कितें आसता, आपली आयडेंटिटी म्हणून एक करूंकूच जाय कितें तरी. घरान बसून फक्त रान आनी वाड, कोयर काड इतलेंच न्हय. आपली आयडेंटिटी जाय आसता की बाय ही व्हडलें कांय करूं नाकात, पूण ल्हान ल्हान मेळून तुमी कितेंय करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. आपल्या हातान तितलें. कित्याक तुमकां वेळ मेळटा, वेळ मेळना असो न्हय. एक कलाकृती पळयतकच समाधान तर मेळटाच, पण तातूंतल्यान पयशेय मेळटा न्ही. आनी आपल्या हातान जेन्ना ते पयशे येता तेन्ना एक वेगळीच खोशी आसता ती. बाकीचे तुमी कितेंय म्हणा, पूण ती एक वेगळी खोशी आसता की बाय हें एक बॅग शिवून हांवें दिलें, म्हाका एक 200 रुपया मेळ्ळे, ते म्हाका एक वेगळीच खोशी दिता. तशी हांवें नोकऱ्यो केल्यो, ते पेमेंट मेळ्ळो, पूण हें कितें आतां तुमची क्रिएटिविटी आसता न्ही तातूंत. तुमकां कितें सुचता तें तुमी करता, रेन लायतले आनी कितें करतले करून ते प्रयोग करपाक मेळटा. हय, एक वेगळी क्रिएटिविटी आसता न्ही तातूंतल्यान. हय, आनी तें बरें दिसता आपल्याक. बरोबर. कित्याक सांग, कितें जाय तशें तुमकां करूंक मेळटा, आपल्या मना सारकें करपाक मेळटा. दुसऱ्याच्या सांगण्यान तुमी करिना, तुमी आपलें मन जें आसा पळय तातूंत लायतात. आनी ते पळयतकच मागीर एक वेगळी उमेदूय येता. तुमी आमकां सांगात, तुमचो खंय आउटलेट बीन आसा जंय तुमी तुमचें सामान दवरता केल्लें? ना, हांव अजून तरी तशें दवरूं ना. पयलीं सेल्फ हेल्प ग्रुपान आशिल्ली तेन्ना आमी लोकोत्सवाक दवरतालीं. लोकोत्सवाक एक आमकां स्टॉल मेळटालो आनी तातूंत आमी एक 2 वर्सां 3 वर्सां आमी दवरलें. पूण मागीर कितें जालें, कितें ना जालें, कितें म्हजे प्रॉब्लेम जावंक लागले म्हाका पांयांक आनी कितें, मागीर ताका लागून तें हांवें बंद केलें. बसीर वचूंक मेळना जालें. आउटलेटान दवरपाचें बंद केलें, एक्झिबिशनाक वचपाचें बंद केलें, काम बंद करूं ना. ना, तें हांव करूंक शकना. तें म्हज्या इतलें आवडीचें की हांव केन्नाच तें बंद करूंक शकना. जो पर्यंत हातपाय आसा घट, तो पर्यंत ती बॅगां शिंवप. सिंधुताई, तुमचे विचार खरेंच आवडले. आनी पळय, वेळ आसता ना असो न्ही, पूण आमी प्रत्येक गजाली कडेन वेळूच ना. ही एक आमकां संवय पडल्या. कित्याक सांग, म्हजे वयल्यान हांव सांगता, जेन्ना रांदून वाडून भुरग्यांक इस्कॉलान धाडून सगळें करून तरी पूण अशें दिसा, अरे देवा आतां हांव कांयच करिना, आतां हांव घरांत आसा. कित्याक जॉब करून आयिल्लें मनीस हांव, म्हाका कितें तरी जाय परत आतां सुरू करपाक, म्हणून ती बॅग मेकिंग कोर्साक गेलें न्ही हांव. म्हणजे 40व्या वर्सार हांव गेला, 40 क्रॉस जाली, तरी पूण ज्या वेळार बायलां अशी आपल्या सगळें सोडून घालता. पूण म्हाका सगळीं म्हणा, आगो तूं आतां कितें करतलें? ना, म्हाका करूं जाय. पांय ओडपी खूब आशिल्ली. हय, आशिल्ली तर. आतां आनी तुका कित्याक जाय, हें कितें करतलें तूं फुडें, तें हांव पळयतां मागीर, कळ्ळें. म्हण हांवें सुरवात कशी केल्ली ती तुमकां एक जस्ट सांगता, कित्याक लोकांक कळूनी. सगळीं कितें म्हणटा, हें कोण घेतलो, कशें जातलें? ना, तशें जायना. हांवें कितें आयडिया करप, हांव जेन्ना खंयच्या फंक्शनाक वचा आमच्या घरांतल्यान, तेन्ना एका बॅगान म्हज्या न्ही ल्हानशें एक बॅग घेवप, तातूंत एक 4-5 पर्सी घालप हांवें शिंविल्ल्यो आनी त्यो व्हरप. आजकाल कितें करता गो तूं अशें विचारलें, पळय हें करता, हो बरी जाल्या मुगो, म्हाका एक 4 दिया. एकटेन सांगलें, दुसरी माली म्हाका एक दिया. अशी करून 10 पर्सीची ऑर्डर थंयच मेळ्ळी. थंयच्यान सुरू केलें. मागीर सांगूंक लागलीं, आगो तें अमकें करता, तुका जाय जाल्यार घे. अशें करून करून हांवें म्हजे बिझनेस सुरू केलो. हांव खरें सांगू तुमकां सिंधुताई, आमी बी अशें आयकूनच तुमकां आपयलां. म्हणजे ही माउथ टू माउथ पब्लिसिटी म्हणटा पळय, ती अशी जाता. हय. मग कित्याक सांग, कोणी कितें म्हणटा, आगो कोण घेतलो ती तुजी घरां शिंविल्ली, तशें नासता. तुजें जर तर परफेक्ट आसत सगळें आनी ती पळोवंक जर तर दोळ्यांक बरी दिसत, बॅगां कोणूय घेता. हय, कारण सुरवातीक तशेंच जाल्लें. कोर्स दिवपाक म्हाका खबरूच नाशिल्लें. हांव आनी कोर्साक वतलें लोकांक शिकोवपाक. तेन्ना गोवा वेल्ला एक बायल मेळ्ळी आनी तिणें म्हाका विचारलें, तुमीच शिवल्या खरी काय म्हणून. हांवें म्हणलें हय. तिणें आलटून पालटून तें बॅग पळयलें. भितर एकूय सूत दिसना बॅगाचें खंयच. नीट सामकें क्लीन एंड नीट. तर म्हळाली, आमच्या हाका ग्रुपाक शिकोवंक येता? हांवें म्हणलें हय. खरें म्हणशाल तुमकां खरें सांगू, हांवें कोणाक शिकोवं नाशिल्ली ताचे पयलीं. हय, पूण तिणें म्हणलें म्हणटकच ना कित्याक म्हण, आनी हांवें शिकयली.
शिकयली म्हणून अशी शिकयली की तातूनच हांव सेल्फ हेल्प ग्रुपान आसा म्हणटा पळय तोच ग्रुप तो फुडें मागीर जालो कळ्ळें. प्रेरणा सेल्फ खंय तरी पयलीं तो सखी आशिल्लो, मागीर तो प्रेरणा जालो आनी तातूंत मागीर हांव मेंबरशीप घेतली. अशें हय, तातूंत मागीर म्हाकाय तांणी मेंबर केलें. खरें म्हळ्यार तोखेवपाची ती तुमचे भितर आशिल्ली जिद्द कोणेंय घेवची हय. आनी तें घेवन ती मुखार वचची. वचची. हय. खूब बरें दिसलें सिंधुताई, तुमी मुजरत आयल्यो. आनी कशें आसता पळय, खंयचेय केन्नाय कश्ट काडले न्ही ताचें एप्रिसिएशन केन्ना ना केन्ना जाताच. आनी तें समाधान वेगळें आसता न्ही. तें समाधान खूब वेगळें आसता. बायलो मनशेक एक अशें एप्रिसिएशन मेळप हेंच खूब व्हडलें. खूब तुमी अशें न्ही की आमी तें करता आमकां कोणें तरी बरें म्हणचें अशें न्ही, पूण आपल्याक एक स्वता खातीर एक कोणें म्हणलें हांव बरें शिंवतां, बरें क्लीन एंड नीट आसा तुजें अशें म्हणलें की म्हाका खूब बरें दिसता. सिंधुताई, तुमी मुजरत आमच्या स्टुडियोंत आयल्यो आनी सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या अस्तुऱ्यांक ही खरीच प्रेरणा. कितें तरी करपाचें, स्वता खातीर करपाचें आनी अशें कोणाय कडल्यान आयकलें न्ही की मातसो एक आत्मविश्वास जो आसा तो वाडटा. असोच आत्मविश्वास सगळ्या अस्तुऱ्यांचो वाडूं आनी तुमची ही प्रेरणादायी उतरां जी आसा न्ही ती सगळ्यांक यश दिवं. आयचे यशस्विनीन तुमी मुजरत आयल्यो. आकाशवाणीच्या वतीन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा की तुमी म्हाका हांगा आपोवन म्हजें हें सगळें सांगूंक लायलें लोकांक. त्या वाटेन इतलींशीं जर तर एक 2 बायलां काय जायना, जर तर हें सुरू करीत अशें कितें जाल्यार म्हाकाय बरें दिसतलें. देव बरें करूं. देव बरें करूं.